तारा मॅडम, तुम्ही जाणा गोंयान इतलो चडवो लोक भायर सरला बिकॉज दे आर अफ्रेड और दे वॉन्ट टू शो पावर अगेन्स्ट लॉलेसनेस जाले. लॉलेसनेस, लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज वाडले. तुमकां कितें सांगपाचें, खंय आमी मिस जाले, खंयच्यान आमी मिस्टेकी केल्या गव्हर्मेंटा तर्फेन लोकां तर्फेन कितें ह्या स्थितीत पावले आतां, कितें ओपनली अटॅक जावन कितें आसा आमी चिंतनासतना करिनासतना थोडेशें कितें मेळटा आमकां, एक तो समोसा आनी एक ती फ्रुटी, एक साडी, ना जाल्यार फुलां घालपाक मिनिस्टरांक MLA असो चान्स पडटा, तेज्या वांगडा सेल्फी काडपाक. आनी मागीर आमी चिंतना की ते लोक आमचे कितें करतले म्हणून. ते आपले स्वार्थाक कितेंय करता. आमी पयलीं तांकां असल्या नालायक लोकांक जिखून हाडले जाल्यार कायदो आनी कितें उरतलो. तूं म्हाका सांग, कायद्याचें खंयच कितेंच हें ना. आनी ज्या रितीनी लोक चाळावता पळय, एका वेळार तुमकां खबर आसा, म्हाजे खूब फावटी हांव सांगता की जेन्ना रवी नायक चीफ मिनिस्टर आसलेले तेंच्यांनी सगळे तडीपार जितले आसा पळय न्हू, तांकां सगळ्यांक भितर घातले. आज तडीपारवालो ताका तडीपार म्हणून बेश्टे लेटर वयता, पूण तो घरांतसून भायर येवंक ना. रातचो 12ंक तो भोंवता तो पुलीसा वांगडा बसून च्या पिता, ना जाल्यार MLA वांगडा बसून बड्डेक तरी वयता, तेच्या वांगडा सेल्फी तरी काडटा. हे आज तडीपार लोकांची कामां जाल्या. म्हणून खंय उरला तो भंय म्हणटा तो उरोंक ना. कायदो म्हणटा तो सगळो असो गुटलून अशें आमी असो कचरो कसो उडयता पळय तसो जाल्यार हेंचे स्वताचे मिनिस्टर MLA हे स्वता कितले गुंड कशे वावरता, लोकांक कितल्यांक धमकी दिता. तूं सपोर्ट करना जाल्यार तूं अशें उलयता, तुज्या चेड्याक हांगासून ट्रान्सफर थंय करतलो, ना जाल्यार थंय हें करतलो. ही गुंडागिरी, ही धमकी खरें म्हणजे जाल्यार ही असेंब्लीसूनच भायर सरोन येता. आनी ताकाच लागून तांकां बॉन्सर पळय जाय, हे सगळे तडीपार लोकूच तांकां बॉन्सर बी आसता. आनी हेका लागून हे सगळे कॉलेप्स जावन गेल्ले आसा. काय हेका अर्थ उरलेलो ना. आनी लोक जेन्ना चाळावता, म्हाका चाळोंक जाय लोकांनी खरें म्हणजे जाल्यार एक 4-5 जाण सोशल वर्कर, हेका जर बेश्टे 4-5 जाण सोशल वर्कर बेश्टे नाटकां केली म्हणून जायना. हेका खरें म्हणजे जाल्यार आमी लोकांक अशें दिसता आमी बेश्टीच बोवाळ मारता म्हणून, पूण खरें म्हणून जाल्यार म्हाका खंय तरी तिडक आसता म्हणून हांव उलयतां. थोड्यांक तसलें कांय ना, कोण तरी सांगता म्हणून उलयता. आमी तें कांय पळयना. लोकांनी आतां तुमकां खबर आसा श्रीलंका कितें जालें, सगळे असेंब्लीन कितें बोवाळ केलो. आमच्या बांगलादेशाक कितें जालें, प्रायम मिनिस्टराक धाडून इंडियान धांवून येवचें पडलें. दुसरी आतां नेपाला अक्षरशः MLAचे मिनिस्टराच्या बायलांक बिलांक जळोवन बिळोवन मारले. हांगा जावचें ना कित्या वरसून, वेळीच सावधान जावपाक जाय. हत्ती पळय येयला. हांवें लास्ट टायम 4-5 दीस पयलीं एक व्हिडियो केलो, सांगलेलो हत्ती सुद्दां येयला. तो सिग्नल दिवपाक येयला, श्री गणेशा तो सिग्नल दिवपाक येयला. वेळीच सावधान जाय तुमी म्हणून. हांकां कित्याक सोरोप येयले, डुकर येयले, वाघ येयलो, सगळ्यांक हांकां हेंच्यांनी धाडून घातलो. आतां हत्तीक धांवपाक हांकां नाकान णव येयले. असलें जाल्यार कायदो पळय आसा, लोकांनी जागृताय दवरूंक जाय. तेका त्रास न्हू, म्हाका कित्याक पडला हें म्हणटा म्हणून चुकता. म्हाज्या चेड्याक जॉब मेळोंक जाय म्हणून हांव कितें करता, मिनिस्टराची चाकरी करता, मिनिस्टराच्या फाटल्यान भोंवता आनी म्हाजें काम करून घेता. पाड पडना तेचें असलें म्हणटा. आनी म्हणूनच एकूट आमच्या गोंयान अजून ना. आपले भाजी शिजोवन घेवपाक लागून, दाळ शिजोवन घेवपाक लागून हे सगळे भितरल्या भितर तांकां एक जाता. वयल्यान तारा जर खंय उलयता वचून सांगता, सर तुका खबर ना, तारा तुका अशें म्हणटा, चुगल्यो करपाचें. हे असल्यो ज्यो गजाली आसा, खुबश्यो गजाली, हेतून आमकां खंय तरी खटकता. आनी म्हणूनच ते लॉ एंड ऑर्डर लोकांक आतां हातीन घेवचे पडटले अशें दिसता. पळय मॅडम, सगळे उल्लेख करता. तुवें ही फावटी 2 फावटी उल्लेख केलो रवी नायकाच्या टर्माचो. आनी तुमी म्हणलें एवरी टायम तुमी म्हणटा एक कंपेरिजन दिता लोकांक, एक बेंचमार्क असो परफॉर्म करपाचो म्हणून. कित्याक रवी नायकाक करपाचो न्हू? वॉट इज द रिजन आतां करंटली ताका होम मिनिस्टर करपाचो न्हू? करपाक जाल्यार खूब बरें. अरे त्या रवी नायकान चर्चिला सारक्याक भितर घातलेलो. चर्चिल आलेमांव तेज्या सारक्याक भितर घातलो. तेणें दया दाखोवंक ना आनी माया दाखोवंक ना. प्रताप सिंग राणे बिणे जे आसले खाशे आमचे, तेंची काम करपाची पद्दतूच वेगळी आसली. तुवें प्रताप सिंग राण्याक पळयलें, एक नजर तो पळयता आनी तो मनीस आवयस तिडक ताका कळटा की खाशे तिडकल्या म्हणून. रवी नायकाची बी तशें. आज तो फकाणां बिकाणां करून आपलो टायमपास करता आसतलो, बट काम करपाची जी पद्दत आसा
पयलीं ज्या मिनिस्टरांक आसली ते हांकां ना, हे येयल्या कित्याक खबर आसा? कोमनुदात लँड आहा ते आपल्या नांवार करपाक, लोकांची प्रॉपर्टी आहा पेपर जर गेले तेंचे कडेन ते आपल्या नांवार करपाक, आनी कितें आसा जाल्यार हॉटेलां बिटलां पेट्रोल पंप बिंप सगळे आपल्या नांवार करपाक, आपल्या मेवण्यांक प्रमोशन दिवपाक, हे सगळे नाटकां करपाचे हे लोक येयल्ले आसा. हांकां कोणाचे पडोवन वचूंक ना. 27 तरी लोकांनी जागृत जावपाक जाय. आतां पळय तेंचे कडेन आमी उलयता म्हणून तरी म्हणजे थोडे लोक तेंच्या मिटिंगेक वचना, पण मिटिंगेक वचना म्हणून ते कितें करता? इस्कॉलाच्या भुरगे हाडटात आनी मिटींग करतात. ते एसेंब्लीन तुमी मेले नाचरे काम करतात आनी ते एसेंब्लीन भुरग्यांक व्हरून बसयता. तुमची ती नाटकपणां त्या भुरग्यांक दाखयता. कितें आसा तुमी? कितें दाखयता तुमी? थंय तुमी एकमेकाचेर शेरे मारता, एक मारता. अरे कायद्याचे खंय उलयना तुमी, बरें कितें तें उलयना तुमी. कोण तुमचे हे आसा ते घेवपा सारके? आमी आतां रवी नायकाक लागून, प्रताप सिंग राणांक लागून, डॉक्टर विली म्हणूं नाका, डॉक्टर मिस्किता म्हणूं नाका, ह्या सारक्यांचे हे आमी नांव घेता. कारण कितें? कारण कितें? बेश्टेच अशें आमी घेयना. खंय तरी तेंचो एक दबदबो आसलो. आमकां तेंचे कडेन वयता जाल्यार एक काळीच बेश्टे आवय आयकतलो मुगो अशें करून आमकां टेन्शन येतालें. आतां कांय ना अशें करून मिनिस्टरा फाटल्यान भोंवतात आनी सेल्फी काडटा तेज्या वांगडा. हे पयलीं बंद करपाक जाय. तेज्या वांगडा फोटो काडटा पळय ते मिनिस्टरांनी बंद करूंक जाय. तेंच्या बर्थडेक वयतले, सेल्फी काडटले, बुके दितले, केक बरयतले, हे सगळे करतले, गँगस्टर करतले आनी गरीब लोकांक त्रास करतले. मागीर कायदो खंय उरला? चेडवांक कितले तरी पिनतले, रेप करतले, मारतले, बडयतले. वयल्यान पळय म्हाजो हेज्या वांगडा फोटो आसा तुका काबार करतलो, तूं कंप्लेन बिप्लेन केल्या अशें करून करता. कितली गरीब गाय चेडवां बाबडी आपूण अशें कांय सांगिनासतना आपल्या आंगाक जे दुख्ख भोगला तोंड दापून वळी आसा. आमकां कळटा पूण आमी कितें करता? ती समोर जर येना म्हज्यान कांय करूंक शकना. ताका लागून म्हाका खूब फावटी अशें रवी नायकाक लागून दिसता की तडीपार लोकांक खरोच कशा रितीनी तेणें वळवळयल्लो पळय चर्चिल आलेमांक बी तेजो पारा तेणें देंवयल्लो अशें आसूंक जाय. खरें म्हणून जाल्यार मिनिस्टर लेवले आतां पळयलो तूं तांकां कोण ताका हें जायना, कोणाक दिसचें ना. हे पुलीस ऑफिसर हेंच्यांनीच आपल्याक विकून घेतला. हे ऑफिसर जे आसा हेंच्यांनीच आपल्याक विकून दिल्या लोकांक. तेंचे PC हवालदार ASI PSI हे सगळे आसा ते हेंच्या वांगडा रावता. पळय थोड्या गजालीक कितें आसा आमी बारीक अभ्यास करता. थोड्या वेळार न्हू खंय तरी क्रायम आमकां मेळोंक जाय म्हणून न्हू असल्या नाका जाल्यार फालतू लोकां वांगडा दोस्ती करूंक जाय ना न्हू. कितें तरी इन्फॉर्मेशन मेळोंक जाय जाल्यार तेंच्या वांगडा दोस्ती करची पडटा ना न्हू. पूण ताका तकलेर मारून घेवन बसोंक जायना. तकलेर मारून बड्डे आहा मरे म्हाज्या चेडवाचो, अमके धाड मरे, तमके धाड मरे असलें चलता. कोणाक भिये पडला? ताका हांव पावयता नुस्तें म्हणटात ते, ताका हांव पावयता मटन म्हणटात ते. अशा रितीनी म्हणजे जो दबदबा हो पळय आसा तो ना. आनी म्हणून म्हाका कोण उलयना रवी नायका बद्दल कित्याक लोकांक खबरूच ना. म्हाका खबर आहा रवी नायकान कितें केलां आनी कितें करूं. म्हणून प्रताप सिंग राणे, रवी नायक हे हांकां खरें म्हणलें जाल्यार रवी नायक आतां प्रताप सिंग राणान आंग काडला राजकारणा भितरसून. रवी नायकाक बसोवपाक जाय एज ए चीफ मिनिस्टर म्हणून आनी गोंय आमचें सांबाळूंक जाय खरें. थँक्यू सो मच मॅडम आयज उलयली. पूण एक लास्ट म्हाका दिसता एक एड्रेस तुवेंच करपाचो हो एड्रेस. तुमी आतां म्हणलें पुलिसान आपल्याक इकॉन दिल्या. आमच्या संविधानान पुलीस एक्चुअली सपोज टू बी एन इंडिपेंडंट बॉडी. नो मॅटर दे सल्यूट चीफ मिनिस्टर आनी मिनिस्टर्स. पण तांकां एक DGP दिला, तांकां आसा. तुमकां दिसता इट इज हाय टायम इफ वी डोंट वॉन्ट टू. आमी तर नेपाळ जसो इन्सिडंट नाका आमकां श्रीलंका तसो नाका जाल्यार बांगलादेश तसो नाका जाल्यार पुलिसान आपलो कंट्रोल घेवचो पडटलो. एसेन्शियल कंट्रोल घेवचो पडटलो. खरें म्हणून जाल्यार न्हू पळय आमी जेन्ना 4 दोगां हांगा येता आझाद मैदानाचेर आमच्या परस 200 पुलीस आसता. कितें करता म्हणून? कोणाक लागून उलयता म्हणून? कोणाचो खून करपाक येयल्या आमी ना न्हू. बारीक आमचेर लक्ष आसता. हांव खंय वयता, खंय येता, कितें जाता. हो आतां कितले फावटी हांवें कंप्लेन दिल्या म्हाजो मोबायल टेप करतात, हें करतात, म्हाका त्रास करता म्हणून. हे गव्हर्मेंटाचेच हें न्हू. कित्याक टेप करता? खंय तुमकां भिरांत आसा? तुमकां जंय भिरांत आसा तें तुमी करिना.
लोकांचे संरक्षण कशें करचें आमी पळयना. आनी कितें आसा तांकां लाचार एक ट्रान्सफरी जाय आसता ऑफिसरांक, प्रमोशन तांकां व्हडल्या व्हडल्या ऑफिसरांक प्रमोशन. हवालदार PCSI तो एक DG येयल्लो मल्लीक काकून म्हणून तेणे ती ट्रान्सफरी सगळ्यांची हे प्रमोशन काडलेलें. नाजाल्यार कोणाक पडोंक ना. DG वयतलो येस सर करतलो येतलो, SP वयतले ते येस सर करून येतले. अरे तुमचें म्हणून तुमी काम केन्ना करता? इन्फॉर्मेशन आसता तांकां ना न्हू, पण सरकाराचे खंय तरी दबाव आसल्या कारणान दे आर नॉट डुईंग एनीथींग. एकान एक इन्फॉर्मेशन पुलिसाक आसता पण खंयसून तरी वयरसून फोन येता, म्हाजो मनीस त्या सांबाळून घे. जालें, पडले पाड पडले खंय आतां पळयना आदोगाद ते बी तसले जाल्या, सगळ्या कडेन तसलेच जाल्या. म्हाजो मनीस तुजो मनीस म्हणून कांय उरलेलें ना, सगळे गोलमाल जाल्ले आसा. आनी जर आमचे होम हे जर आसा ते ना जाल्यार एटलिस्ट होम डिपार्टमेंट तरी त्या रवी नायकाच्या हातीन दिवपाचे, जेणे करून बाबा घे ही पोटली आनी तूं सांबाळ आनी दाखय आमी तुज्या हितून इंटरफेर जावचें ना म्हणून. आनी पळया मागीर गोंयान तो कितें करतलो आनी कितें. लोक आज तेजी फकाणां करता, तोय बी लोकांची फकाणां करता आनी टायमपास करता. बट ताका जे इनक्रीज म्हणजे ताका जी कपासतात आसा, कपासतात जी आसा ती तो आनी कोण दाखोवंक शकचे ना. अशें आसूंक जाय. आज कोण भियाना, कोण कितें करना, फक्त पुलीस खंय आसा हेवटेन हेका 25 पुलीस सेक्युरिटी, ताका पयली पुलीस सेक्युरिटी. कित्याक रे सेक्युरिटी? पुलीस स्टेशनार हांगा पुलीस ना, पुलीस स्टेशनार हांगा जाय जाल्यार पुलीस ना, फक्त हेजी तेजी सेक्युरिटी करीत भोंवता. रिटायर जाले तरी तांकां सेक्युरिटी, लोकांनी MLA म्हणून भायर मारलो तरी ताका सेक्युरिटी. कित्याक इतली कित्याक भिरांत आसा ह्या चोरांक? इतली कित्याक भिरांत आसा? काय ना. आनी हांकां खंय तरी आपले ऑर्र आपले झेत हेच करूंक जाय हांकां दिसता. आनी हांकां कांय दिसना आपले लोकांचे पडून वचून. थँक्यू तारा.